नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन. ह्या निवडणुकेन आमी पळयलें की भारतीय जनता पक्षान वेगवेगळ्यो घडणुको जाल्यो आनी तातूंत खुबशे जाणांनी रिजायन केले. आनी एक अशी गजाल आसा जी ह्या निवडणुकेचे हायलायट म्हणपाक शकता, ते म्हणजे उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकारांक आपलो ट्रेडिशनल सीट सोडून सद्या मडगांवान उबे केल्ले आसा. कॉम्प्रोमायज केले तांकां हांगा कित्याक हाडलें आनी ते थंय रावल्यार जिखून येतले आशिल्ले काय ना, मडगांवान तांचे प्रॉस्पेक्ट्स कितें आसा, हे सगळ्यो गजाली जाणा जावन घेवपा खातीर आमी मेळपाक येल्ले आसा. बाबू आजगांवकर, देव बरें करूं सर. तुमी रागार आशिल्ले भाजपाचेर, राग गेलो काय आसा अजून? ना, राग गेलो. आफ्टर ऑल हांव BJP आनी BJP पार्टी कशी स्ट्रॉंग जावं हेजे बद्दल आमचे BJP पार्टी भितर जें डिस्कस चलतालें तें कांय प्रमाणान जाल्लें, पण तें सोडून दिलें की पार्टी फुडें व्हरपाक जाय. पार्टी फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार सिटां येवपाक जाय चड. मडगांव घातले तुमकां? मडगांव घातलो. पेडणे जाल्यार येता आशिल्ले तुमी? पेडण्या हो येताच सीट 100%. आनी कोणा पेडण्याक घेतला तो सीट येता. तेजे वयल्यान प्लस हो मेळटा, जो मेळ्ळी नासलेलो सीट समज मेळटा जाल्यार पार्टी खंय तरी आपलो इंट्रस्ट पळयता. तुमची लँग्वेज चेंज जाल्या सद्या. तशें लँग्वेज भाजपाचो मोग जेन्ना पार्टी भितर हांवें जेन्ना MG पार्टी सोडली आनी BJPन आयलो तेन्ना हांवें डिसायड केलें की आतां BJP हेजे नंतर आनी नो चेंज. आनी BJP मय जालो, म्हाज्या आख्ख्या कार्यकर्त्यांक हांवें BJP करून उडयलें. आतां जेन्ना मडगांव म्हाका सीट दिलें तेन्ना एक म्हणटा ती कितें की मडगांव हांव जल्मला, मडगांव हें म्हाजें स्थान. म्हाजी कर्मभुमी पेडणे आसलेली, पण मडगांव म्हाजी जन्मभूमी. आनी मडगांव सावन हांव केन्नाय बारीक समाजांतलो, हांव केन्नाय चिंत्तालो की लोक आमी समज काम करता केलें जर जाल्यार लोक आमकां पावती दितली काय म्हणून. मडगांवकार अशें म्हाका तेन्ना दिसतालें. आनी तेन्ना हांव पयलो मडगांव कॉन्सिलर म्हणून उबो रावलो. हांवें काम करून दाखयलें, म्हाका परत कॉन्सिलर म्हूण निवडून हाडलो. मिन्स लोक स्थान दिता, लोकांचो विस्वास बसपाक जाय. दिगंबराक हरोवपाक शकता मडगांवच्यान? 100%. दिगंबर म्हाजें कितें, म्हाजें कार्य जें आहा, हांवें खंयचोय इशू घेतलो जाल्यार तो कंप्लीट केल्या शिवाय हांव रावना. जेन्ना म्हाका स्थान पेडणे मेळ्ळें ह्या दारगळडर, पयलोच आमदार हांव दारगळ भितर. ज्या दारगळ भितर कांयच पावूं नासलेलें, विकास म्हण तो झिरो. लोकांक उदक पावना, रस्ते पावना, लायट पावना, बशी म्हण थंय येनासलेल्यो कारण रस्ते सारके नासल्या कारणान. एज्युकेशन लोकांक पावनासलेलें कारण घरांतल्यान भायर सरतलो जाल्यार पणजे केन्ना पावतलो, म्हापसा केन्ना पावतलो एज्युकेशन घेवपाक, ही परिस्थिती. आनी ती संदी म्हाका थंय मेळ्ळी देवाच्या कृपेन. दारगळचो आमदार जावपाक. आनी आमदार जाल्या उपरांत हांव डेव्हलपमेंट विकास करूं शकता हें घरांनी हांवें पावयलें. हांवें भरपूर काम केलें थंय, कांयच अशें दवरूं ना. हर एक घरान उदक, लायट, रस्ते, नळ फ्री, संडास फ्री, फुटपाथ्यो सगळ्यो, व्हडले व्हडले ब्रिजीस आमी बांदले. द पिणवजरी ब्रीज, थर्मास ब्रीज, व्हडले ब्रिजीस. मागीर तिळारी प्रोजेक्ट हाडलो, थंय चांदेल प्रोजेक्ट हाडलो. हें करता एम्प्लॉयमेंट समज आमकां जाय जाल्यार गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड राविनासतना आमी तयार करपाक जाय, हे हेतूनय हांवें काम केलें. पेडण्यांनी दारगळ आसतना आतां पेडणे मेळ्ळें, पेडण्यांनी भरपूर काम केलें. आनी एम्प्लॉयमेंटा खातीर एअरपोर्ट हांवें हाडलो. हें केन्नाय गोंया भितर एअरपोर्ट म्हण तो आमी हाडपी, म्हाज्या अंडर मिटींग जाल्ली, म्हाज्या अंडर म्हाका चॅरमॅन केल्लो, कन्वेनर हांव आसलोलो. एअरपोर्ट हाडलो म्हणटा दिगंबर आपणे? ना, दिगंबर कसो हाड, दिगंबर खंय आसलोलो तेन्ना? CM आशिल्ले तेन्ना? ना, एअरपोर्ट हाडलो राण्यान, प्रताप सिंग राण्यान एअरपोर्ट हाडलो. आनी राण्यान जेन्ना एअरपोर्ट हाडलो जाल्यार तेजेच आमदार विरोध आसलेले, ते हाडपाक दिनासले. सावथांतले सगळे आमदार विरोध. आनी ते एअरपोर्ट कसो हाडपाक दिनासले, व्हडलें व्हडलें आंदोलन तेंच्यांनी केलें. कोणें? ताका टक्कर दिवपी म्हण तो बाबू आजगांव. सो क्रेडीट तुमकां वता एअरपोर्ट? 100% मेळपाक जाय, कारण हांव उबो रावलो. हांव तेन्ना BJPचो. हांवें रस्ता रोको केलो, आंदोलन केलें, अख्खे पेडणे तालुका भितर कॉन्फिडन्सान घेतलें आनी एअरपोर्ट खेचून हाडलो हांवें.
ओके, आतां आमी पळयलें मडगांवान हाडलें. 2 एक्चुअली सेंटेन्सां सद्या फेमस आसा. एक भिवपाची गरज ना म्हटलें की सगळ्यान सीएमाची याद करता, आनी शो मस्ट गो ऑन म्हळें की तुमची याद करता. हे आतां राजकीय शो मस्ट गो ऑन इन हे मडगांव म्हणून हांगा आयला. दॅट स्पिरीट की कशें करून शो शूड गो ऑन. मडगांव जें हांव सोडून गेल्लो, आज अख्खे गोंया भितर खबर आहा, एक मेसेज तरी म्हाजे बद्दल आहा की बाबून खंयचो इशू घेतलो तो 100% करून दाखोवपाची कापासिताद आहा. पूण तुमी मडगांव नाका आशिल्लें स्टार्टींग. ना, जेन्ना म्हाका पार्टीन सांगलें मडगांव तूं काम कर, मडगांव राव गो, म्हाजें ना म्हणपा जायना. पार्टीचो हांव सारको प्रामाणीक सैनीक. पूण आमी पयलें त्याच पार्टीचेर तुमी एलिगेशन केल्लें की तो आर्लेकर जॉयन जाला, तो खंयचो ड्रग्स विकता, ताचो बापूय ते पार्टी भितर मागीर तेजें क्लियर जालें न्ही. जे कोणें सांगलें म्हाका तो ड्रग्स घेवपी नाजाल्यार ते आमचे ड्रग्स विकपी म्हणून हांवें सांगलें न्ही पार्टीक अशें अशें आसा म्हणून. आतां तुमकां कितें दिसता, घेवपी तो काय घेवपी? ना, जेन्ना आतां पार्टीन तेका आपलो असो केल्या पळय तेजेर म्हाका कांय उलोवपाचें वॉशिंग मशीन म्हणटा तसले टायप. तेजेर कांय उलोवपाचें ना. नो कॉमेंट्स तेजेर. आतां पार्टीचो कॅन्डिडेट येवपाक जाय. तुमी हेल्प करतले तांकां येवपाक? हांव पार्टीचो न्ही, पक्षान सांगून दी म्हाका. सद्या हांवें सगळो लक्ष म्हाजो मडगांव घातला. पयले मडगांव पेडण्या वतले आनी हेल्प करतले? ना, म्हाजो लक्षच आहा मडगांव न्ही. म्हाका खंय टायम मेळटा आतां. टायम मेळचो ना. ते तेंचे पार्टीचे हात सगळे कडेन. मडगांव म्हणटे म्हाजें स्थळ. मडगांव 2 फावटी कावन्सिलर जालो. 1 फावटी न्ही, 2 फावटी जालो. आतां दांबा स्थळाचेर म्हाका परत काम करपाक मेळटा आनी हें म्हाजें भाग्य हांव समजता. कारण ही सेवा करपाक मडगांवाक म्हाका हे BJP पार्टी थ्रू आनी BJPन म्हाका कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्या पासून म्हाका हें स्थान मेळपाक मिन्स हेजी एडवांटेज म्हाका मेळटा लोकांक, मडगांवकारांक म्हाजें कितें तरी काम दाखोवपाचें. मडगांव काम जावना अशें दिसता तुमकां? मडगांव 0 डेव्हलपमेंट जावना कांयच ना. मडगांव जो हांव 99 गेला पेडण्या, त्या मडगांवच्या आनी हेणें वाट लायली दिगंबरान केलां कितें हांगा? काय बरं, रस्ते बिस्ते आसा, सगळें आसा. केन्नाय ताका सांगचें लोहिया मैदानाचेर ताणें मडगांवकारां की आपूण मोती दोंगराचो आमदार. मोती दोंगरार? आयक सांगता, मोती दोंगराचे खंयचो विशय आयला तर? मोती दोंगरार वोटर ना तेजे 2000 वोटर आहात न्ही. कितें केलां हें मडगांवकारांक कळपाक जाय न्ही. वोट खावपाक जाण तो. मोती दोंगरा खातीर कांय करूं ना दिगंबरान अशें म्हणटात तें तेणें सांगचें लोकांक तरी बाबा आपूण मोती दोंगराचो आमदार म्हणून. तेणें सांगचें फकीरबांदचो आपूण आमदार म्हणून. तेणें सांगचें खारेबांदाचो आपूण आमदार म्हणून. म्हणजे त्यो एरिया डेव्हलप जावना अशें म्हणटात? 0. अरे अजून गटारां थंय वतात. लोक मडगांव म्हटल्यार कितें समजता जाणा तूं? ती गार्बेज आहा ती मडगांव हाडून उडोवपाची. सोनसड्याचे सोंसडो सोड, सोंसडो तरी गार्बेज उडोवपाचें ठिकाण आतां 2-4 ठिकाण मडगांव भितरच जाल्यात. गार्बेज उडोवपाचें म्हणजे दामबाबाचें स्थळ हें क्लीन दवरप, स्वच्छ दवरप, सुंदर दवरप हें हर एक आमदाराचें कर्तव्य. तेणें पळयलां मडगांव केन्ना वचून. म्हणून हांव तुका कितें सांगता, तेणें सांगचें लोकांक की आपूण फकीरबांदा वयलो आमदार, आपूण मोती दोंगरा वयलो आमदार. आतां ती बाबू नगरी आहा ती आझाद नगरी आपली म्हणून सांगून दी. तेणें सारवडे शिरोड्याचो आपूण आमदार म्हणून सांगून दी. ही गटारां बिटारां वता ते मडगांवकारांक दाखोवन दिवन दी तेणें आपूण तेचो आमदार म्हणून. बाबू नगरी म्हणून जाली पळय, ते तुमी वसयल्ली नगरी खंय? ती म्हणटा ती नगरी जी आहा ती कोकण रेल्वे आयले जेन्ना बांदार जेन्ना घरां आसलेली 125 ती कोकण रेल्वे स्टेशन येता म्हूण ती उडोवपाची आसलेली. हांव उबो रावलो तेन्ना. आमी हर एक गरीब लोकांचें जें गरजेचें आहा थंय हांव उबो रावतालो, न्याय मेळोवन दितालो. हांवें आंदोलन केलें तेजे खातीर आनी कोकण रेल्वे कडल्यान तांकां जागे मेळोवन दिले. जागे मेळोवन दिले, तेंची घरां दिलीं थंय, ते रावता सुशें. आतां हांव थंय गेलो 99. तुमचें नांव कशें पडलें ताका? अरे बाबू नगरी म्हण हांवूच करपी न्ही ती. बाबू आजगांवकर नगरी? बाबू नायकूय आशिल्लो पयलीं? ना, बाबू नायक बी कोण ना, हेजे भितर खाली बाबू खाली. पण ती नगरी जाल्या उपरांत तेजी वोट कोणें खाले, मतां कोणाक पडली? सगळी दिगंबर कामती. तेणें त्या नगरी बद्दल कितें विचार केलो, या ती बरी केली, सुंदर केली, कितें डेव्हलपमेंट केलो? तुमच्या तो जो आहा पळय दिगंबर कामत, हेणें डेव्हलपमेंट विकास मडगांव म्हणटा कांयच करूं ना. तेणें सीप हे जे आमचे लोक आहात जे सेटल जाल्यात, भायरचे लोक नाल्यार आनी खंयचे लोक, मोती दोंगर धर, खारेबांद धर, तुजो ही नगरी धर,
सारोडे शिरोडे दर ह्या लोकांक सीप इलेक्शनाक टायमाक पाकिटां दिवप रेशन कार्डाची कॉपी मागप आनी तांकां पाकिटां धाडप पयशे धाडप आनी रेशन कार्डा कॉपी कित्याक म्हाका तीच रेशन कार्डा वयल्यान ते कट आनी घरान कितले आहा ते हां त्या प्रमाणे तेंचे पयशे धाडप हां हो म्हाजो सारको आरोप तेजेर नाजाल्यार आतां ती पाकिटां येवपाक चालू जातली आतां हय आनी ती मतां घेवप हे फावटी जावची ना 100% जातलेंच मागीर तुमी पडपाना तर मतां आतां तेच हांव म्हाजे लोकांक अपील आहा की ह्या लोकां कडेन हे पयशे घेयात पण मतां मडगांव डेव्हलप करपाक मारा पाकीट घ्या पूण मतां आपल्याक म्हाका मारा हें हांवें अपील केलां लोकांक कळ्ळें तुका पूण पाकीट घेया घ्या पाकीट घ्या ते पयशे आमचे ते मायन्सचे पयशे ते जायकाचे पयशे गोंयकाराचे पयशे ते सोडनाकात घेयात पण वोट म्हाका करा मत आपल्या मना वोट म्हाका करा कारण हो मतदारसंघ सुदारपाक जाय 5 वर्सां नंतर जेन्ना तुमी आतां निवडून समज आयले तुमी जाल्यार 5 वर्सां नंतर तुमी सांगपाक शकतले की आपूण मोती दोंगराचो आमदार बाबा 100% तसो डेव्हलप करतलो कारेबानावेलो आमदार हें मडगांव एक सुंदर मडगांव जावचें मडगांवन सगळ्यो सोयी आसच्यो सगळ्यो फॅसिलिटी आनी हांव हें करत आयलां म्हाज्या मतदारसंघांतलें म्हाज्या मतदारसंघान हांवें म्हाजो एम्प्लॉयमेंट तयार केलो पूण सर तुमी एंटायर गोंयचे उपमुख्यमंत्री आशिल्ले आसा इनफॅक्ट तुमचे खातीर हे व्हडली गजाल न्ही हे डेव्हलपमेंट करपा खातीर अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराक सांगल्यार काम जाता तूं सांगतें सगळें काम जाता तूं सांगतें सारकें सगळें गोंय पळोवपाचें तूं सांगता म्हाजें आसलेलें पण हेच्या भितर जो आमदार जाता तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी चड आसता आनी हो आमदार असो आहा एका लोकांनी चीफ मिनिस्टर सुद्दां केलो हेज्या कडेन कितें जालां हेका विचारपी कोण ना तुका सांगलें तशें हांवें इलेक्शन आयलें की ती पाकिटां दिवपाची इलेक्शन आयलें की ह्या लोकांच्या घरा भितर वचून बिरयानी खावपाची आनी मतां घेवपाची सो फेलियर तुमी मानता ताजे फेलियर 100% फेलियर तो गव्हर्मेंटाचे फेलियर न्ही ना तेजें तेणें आपल्याक करपा जाल्यार करूं शकता न्ही ताणें जर घातिल्लें जाल्यार गव्हर्मेंट पास करता आशिल्ले प्रोजेक्ट अशें 100 तो चीफ मिनिस्टर आसलेलो ह्या मतदारसंघाचो 7 ते 12 हय मागीर ते 5 वर्सांत कितें करूं शकनासलो तो बाबू आजगांवकर असलो मनीस पेडण्या नंबर 1 करता 40 मतदारसंघांतलो तो मतदारसंघ थंय एअरपोर्ट हाडलो आयुष हॉस्पिटल हाडलें आज क्रिकेट स्टेडियम हाडटा हांव थंय कमीत कमी 7-8 हजार एम्प्लॉयमेंट तयार करता एम्प्लॉयमेंट हेणें कितें करपाक शकनासलो ओके ओवरऑल पळयत जाल्यार राजकारणान आमी पयलें तुमचे आनी सीएमाचे मातशें लास्टार पेट्टालें सनबर्ना विशयी आतां विचारतले जाल्यार तुमी खंय ताका सपोर्ट केल्लो सीएमान ओपोज केलो तरी पूण सनबर्न जालो ना तेजो सपोर्ट आसलो तेन्ना जेन्ना हांवें केला तेंच्यान आतां ह्या फावटीचो सनबर्न जालो ताका ह्या फावटी हांवें म्हटलें की इंटरनॅशनल लेवलाचे ट्युरिस्ट येवपाक जाय आनी आमचो आर्थीक दृश्ट्या समज वयर सरपाक जाय आमी इकॉनॉमी आमची मुखार सरपाक जाय बारीक लोकांक समज बिजनस मेळपाक जाय जाल्यार आमकां जो बरो रिचेस्ट ट्युरिस्ट येवपाची गरज आहा हर एक दुकानां हर एक टॅक्सीवाले हे चलपाची गरज आहा तुमी सपोर्ट केल्लो सर हांवें सपोर्ट केल्लो म्हाका जाय आसले इव्हेंट पूण सीएमान म्हळें की नाका जावपाक म्हणून आफ्टर ऑल तेज्या कडेन वयता न्ही फायल मागीर जालोच तरी पूण खंय जालो जावं ना थंय जालो तो चलताले ना तो बेकायदेशीर जालो आसता बेकायदेशीर ना त्या गव्हर्मेंटान हें करूं ना सपोर्ट टुरिजमाच्या तुमी ओपोज करूं ना की बाबा बेकायदेशीर कसो सनबर्न करता काय म्हणून ना ते सीएमान पळोवपाक ते म्हाज्या हातीन येना ते ओके सो ओवरऑल म्हाजो प्रश्न हो आसा की आतां फुडले 5 वर्सां ह्या पक्षा कडेन तुमकां मेळोन घेवपा खातीर डिफिकल्ट जातलें तशें कितें कारण खुबशे खटके उरल्या ना तशें कांय ना पळय हांवें म्हाका जें जाय म्हाज्या मतदारसंघांत जें बरें जावपाक जाय फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार ती करपाची कापासितात मेळ्ळ्या आज म्हाका मडगांव धाडलो मडगांव नंबर 1 करपाची कापासितात मेळ्ळ्या सी मडगांवकारांनी म्हाजेर विस्वास दवरपाक जाय मागून आशिल्ले तुमी मडगांव तुमकां ना हांवें मागून दिलो म्हाका मडगांव म्हाका दिला आनी मडगांव हे फाटी चेंजीस जाय सगळ्या लोकांक जाय मडगांव तशेंच दवरलेलें आहा खुबशे मडगांवचे भाजपावाले आसा पळय जे एस्पायर करताले आपल्याक तिकेट मेळटली म्हणटा तुमकां काम करता सद्या ना तशें कांय ना बीजेपी कडेन तशी खुबशे जाण दिसताले की कोण आपल्याक तिकेट ह्या फाटी सगळे एकठांय जाले बाबू येयलो म्हटलें एकठांय जाले आनी ते सगळे जाण एकठांय जावन हो सीट कसो तरी हाडपाक पळयता आनी एक लोकांक विश्वास आसा की बाबू कितें तरी करतलो म्हणून एक विश्वास आसा कारण हेणें इतलीं वर्सां फॉल्ग मारल्या व्हडली पदां घेतली चीफ मिनिस्टर पर्यंत पावलो पण कांय करूं ना मेजर म्हणटा कितें आज
बस स्टॉप हा आमचो पुलीस स्टेशना मुखार तसोच पडलेलो हा. गांवांनी तरी बस स्टॉप बरे आहात पण तो सारको फाटी उरलो. मडगांवचो मडगांव सिटी भितर आसता. मडगांव आमचे मार्केट आहा, न्यू मार्केट गांधी मार्केट तर. पण ह्या मार्केटाक येतलो जाल्यार पार्किंग स्पेस ना, फॅमिली येवंक शकना. बिझनस आमच्या हातांतलो गेला आनी दुसऱ्यांनी कॅच केल्लो आहा. हांव त्या मार्केटांतलो बिझनसमॅन. तें अशेंच उरलें मार्केट. गांधी मार्केट गांधी मार्केट आनी न्यू मार्केट आमचें न्यू मार्केट पण गांधी मार्केटाचो ठपको तुमचेर येता की तुमी भायल्या लोकांक हाडून थंय बसयता. ना, हें व्हडली मिस्टेक आहा. हें जें खबर आहा चड करून तें दिगंबराकच खबर आसतलें. कारण दिगंबर हांव बरोबर कावन्सिलर आनी तेन्ना स्टेशन जो रोड आहा स्टेशन रोडाचेर सगळे वेंडर्स बसताले, भाजीवाले, टमाटवाले, फुलवाले सगळे. आनी ह्या लोकांनी ह्या कॉन्सुलांनी जो दिगंबर कामर भितर आहा काडदोज आहा ह्या लोकांनी तांकां काडपाचो हें केलो, कलेक्टरा कडेन प्लॅन केलो. आनी तेंचो तेन्ना लिडर ज्योती सरमळकर. आनी तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका फुडें काडलो, ह्या दिगंबरान म्हाका फुडें काडलो, बाबू हेंचें मातशें सेटल कर जातालो. तेन्ना हांवें तो इशू घेतला आनी जे स्टेशन रोडा वयले अख्खो रोड खाली करून हांवें तांकां गांधी मार्केट फॉर्म करून दिलें आनी तांकां थंय शिफ्ट केलें. पण ताजे लिडर तुमी हे जाले. हांव जालो न्ही. तुमी तुमचे भाव. हय हांव पयले कितलेशेच मोर्चान तुमचे भाव फुडें हांवेंच तांकां रिहॅबिलिट केलें. नाजाल्यार तें आनी कोणा कडेन जायनासलेलें. रोड तसो उरतालो आनी ते तशेंच उरताले. तेन्ना ज्योती सरमळकराक समज फायट दितलो जाल्यार हांवूच भायर सरलोलो. हे दिवंक शकनासलें. किंग ऑफ गांधी मार्केट तशें न्ही म्हण तुका. हांव जो आहा किंगाचें म्हाजें तें ना. लोकांक जे पोटार मारतात ताका सेफ करपाचें हांवें केलें काम. तेंचे खातीर ते थंय शिफ्ट जायनासलेले. हांवें तांकां कॉन्फिडन्सान घेतलें, तांकां हें दिलें की तुमकां आमी हांगासर जागे दितात आनी तुमकां दुकानां पडटी आहा तशीं हांगा मेळटलीं. लोक शिफ्ट जावपाक खूब हें जाता, कठीण जाता, कारण हांगाचो बिझनस थंय जातलो काय म्हणून. तो तांकां विश्वास दाखयलो. दुसरी गजाल म्हणजे स्टेट लेवलावयलोच प्रश्न. मायकल लोबो म्हणटा की एंटायर हातून तुमकां ब्लेम करता टुरिजमा बाबतींत. इवन तांणी इंटरव्यून तुमचेर एलिगेशन केलां की 30% कमिशन म्हणजे बाबू आजगांवकार. बाबू पयशे खातालो, 30% पयशे खातालो. वॉट इज युअर रिएक्शन टू? नाही, म्हाजें कितें आहा, जे पॉलिटिशियन जे आहा पळय, असो एक पॉलिटिशियन ना तेजे आरोप म्हणटे जायना म्हणून. ही एक हें जाल्या प्रथा जाल्या. कितें करून आरोपान घातलो की तेजे पब्लिसिटी चड मेळो. तेका तथ्य कांय ना. कोणाची समज कापास्ताद हा, मनोहर पर्रीकर जावन गेलो चीफ मिनिस्टर, तो कितें करतालो, ऑन द स्पॉट केस घालतालो. अशें कितें करप्शन आहा. तेजेर दिगंबराची केस घातलेली आहा. खूब जाणांची केसी घातल्यात तेणें, अजुनूय चलतात त्यो. जयकाचे दर, तुजे मायन्सचे दर सगळें चल्लां. म्हाजेर कोणें घातले बेश्टे आरोप ठोकले आनी आरोप केले म्हणून ताजें कितें वायटपण तुमचे कडेन? कोणाचे? मायकल लोबोचे. म्हाजे आरोप आमचे कोणाचेरच आरोप ना. वायटपण सगळ्यांक दिसता कितें त्या खातें आपल्याक मेळचें. पण म्हाज्या कडेन ती कापास्त आसा तें टुरिजम चलोवपाचें. आज नंबर 1 टुरिजम जाल्लें आहा. आज नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमी जें प्रमोशन आनी मार्केटींग केलें आनी टुरिजम जो डेवलप केलो गोंया भितर, ब्युटिफिकेशन दर, बिचाचेर टॉयलेट दर, चेंजींग रूम दर, हें कोणी केलां? बाबू आजगांवकारान. इतलीं वर्सां कित्याक जावना? अरे तेकाय दिसतालें आपूण टुरिजम जावचो म्हणून. मागलेलो ताणें की आपल्या ना ना ना. कशें जातलें? वयतलें कशें? आमी खंय फेल आहा. हांव खंय फेल आहा. म्हाजें केन्नाय म्हणणें कितें आहा, खंयचेंय काम करतना स्टडी जावपा जाय, तिका मातसो टायम लागीत. पण एक फावटी जाल्या उपरांत तें हांव सोडना. हांवें करून दाखयलें न्ही. बिचार केन्ना चेंजींग रूम, टॉयलेट केन्ना नासलेले. लोक येयनासलेलो ट्युरिस्ट थंय, कारण टॉयलेटच ना म्हणून. हांवें हर एक बिचार तुगेले ह्यो फॅसिलिटी दिल्यो. टॉयलेट, चेंजींग रूम सगळें. आनी वयल्यान जितले बरें बरें जे स्थान आमचे हेरिटेज आहा तें आमी डेवलप केलें स्वदेश दर्शना वयल्यान. आज तूं कितलेशे स्कीम आयले. तेजे वयल्यान जे मार्केटींग आनी आमी प्रमोशन करताले अख्खे वर्ल्डान, नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर, तो ट्युरिस्ट आयलो. रेकॉर्ड ब्रेक फर्स्ट टायम 2018 या 19 1,25,00,000 ट्युरिस्ट गोंयान आयले. कोरोना आसतना? कोरोना मागीर कोरोना आयलो पयलीं, मागीर कोरोना. पण 1,25,00,000 ट्युरिस्ट
येवप म्हणल्यार केदो इन्कम पूण ते कसले आयले ते पळोवपा जाय. भायलो आयलो सगळो आज सर्वे आहा न्ही आमचे कडेन. पूण कसले ट्युरिस्ट आयले ते पळोवपा पडले. फॉरेनर आयले. फॉरेनर जे आयले पळय ते कमीत कमी 15 lakhs आयले आनी बाकीचे सगळे नॅशनल लेवलाचे आयले. 4चे 15 लाख वाडले. वाडले. ओके, दुसरी गजाल आतां मडगांवान जिखतलो जाल्यार एक फॅक्टर आसा विजय सरदेसाय. ताच्यान तुमचें वायटपणूच चल्लां पयलीं पासून. तो तुमकां म्हारग पडटलो अशें दिसता. ना तो खंय तुजे मडगांव तेजो फातोर्डा न्ही. तरी पूण म्हाजें कितें आहा पळय, आमी जे हातीन काम घेतले ते 100% करून. पयलीं ह्यो ज्यो वस्ती आहात तेणें ज्यो तश्योच दवरल्यात आनी सीप पाकिटां दिवन मतां घेवपाची केल्यात त्यो आमी सुदारपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. मडगांव म्हणटे दामबाबाचें स्थळ आनी तें स्वच्छ दवरप, बरें दवरप आनी तेजे भितरलें नांव मेळप हें करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. दुसरें हांगासर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा आयला व्हडलें, पण तेजे भितरल्यान सगळ्यो फॅसिलिटी मेळनात. सिरियस पेशंट जाल्यार ताका बांबोली घालपा पडटा. थंय सगळ्यो फॅसिलिटी सगळे तरेचे डॉक्टर थंय आसपा जाय. तिसरी म्हाजें कदंबा बस स्टँड हो इंटरनॅशनल लेवलाचो बस स्टँड जावचो. अजून तशेंच आहा मडगांव. ते फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न. तशेंच जे आमच्या मडगांवान जे सांस्कृतीक जे प्रोग्राम जाताले, जे कार्नवाल दर शिगमो हो मडगांव हाडपाचो तो फातोर्डा आयलो. आज मडगांव कितें आहा, मडगांव कितें दिलां तेणें आनी कितें हाडलं तेणें. हे प्रॉमिसीस आसतले तुमचे मॅनिफेस्टो. हे आसतलेच आनी हे आमी फुडें व्हरतले. आतां हे एकच म्हाजे मडगांवकारा कडेन मागपाचें की मडगांवकारांनी म्हाका लागीं घेवचो. तुमी लोकांक वता तेन्ना कितें एक म्हणटालो? संदी म्हाका तेंच्यांनी दिवची. तुमी मेळटा लोकांक तेन्ना कितें म्हणटालो? हांव तांकां सांगता की म्हाका एक संदी दिया आनी म्हाका काम करपाचो. लोक म्हणटा ओके आमी चेंज करता. चेंज जाय म्हणटा. सगळी कडेन वारें तशें जाल्लें आनी 100% हो सीट येता आमचो, हाजेर डावट ना. ओके, 2 गजाली. एक, तुमी सद्या उपमुख्यमंत्री आसा. नेक्स्ट सरकारान उपमुख्यमंत्रीच जावचे अशी तुमची मागणी आसतली. अरे जे जाल्या उपरांत तें आसतलेंच न्ही. आमी सोडटले. उपमुख्यमंत्री पावर इज जायच. वेर देर इज पावर देर इज बाबू म्हणून सांगितलं तुम्ही. सारकें पावर इज जायच. पण आता आनी ती पावर आमी खेचून हाडटले. आनी पावर आमी जी आमचो फुडलो सरकार जो आहा BJP सरकार आनी आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाजे बद्दल डावट ना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, उपमुख्यमंत्री तुमी आसतलोच न्ही. जशें आमचो हो सीट जालो म्हणल्यार तेणें दिवपाक जाय आनी ते जातलोच 100%. हाजे बद्दल डावट ना. कारण पावर इज जायच. डेव्हलपमेंट विकास करतलो पावर आनी तसो हांवें केला हें दाखयलां हांवें लोकांक. 40 मतदारसंघान टॉप मतदारसंघ म्हणतो पेडणे मतदारसंघ. कांयच कमी ना थंय. हर एक भुरग्याक फाल्यां एम्प्लॉयमेंट सुद्दां स्वता जावन तो उबो रावूं शकता आनी नोकरी घेवूं शकता. एक तुमी सांगले भाजप हो आपलो फायनल पक्ष. हय हय हय. सो वेर देर इज पावर देर इज बाबू हें आतां म्हणपा ना. ना ना. आनी BJP 100% आमी हाडटलेच न्ही. म्हणून तर हांव मडगांव आयलो पावर देर इज बाबू. म्हणून मडगांव आयलो न्ही. पेडणे हो सीट आमचो येताच. मडगांवचो ऍड करता. ऍड आनीक वाडलें न्ही. प्रत्येकाची एक लिगसी म्हणून आसता की बाबा आपूण आतां रिटायर जातलो आनी आपले फुडें कोण तरी आपलो हें पळोवपाक. तुमचें एक म्हणजे लास्ट इलेक्शन, दुसरें म्हणजे तुमची लिगसी कोण फुडें. हांव केन्ना लास्ट अशें सांगूं शकना. पण जे काम म्हाका मडगांवकार दितले ते करपाची कापासतात म्हाजी आहा आनी तांकां विश्वासान घेवन तें हांव करून दाखयता. तुमची लिगसी फुडें कोण व्हरता तेजेर म्हाजो व्हडलोसो कांय ना. ती BJP ठरयतली कितें आहा ती. तुमी अशी हांव राजकारणी ठरयना. कोणान ना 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 हांव ठरयना तें BJP आमची पार्टी ठरयतली. पार्टी ठरयतली. कितें आहा. देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिलो म्हणून. येस थँक्यू. आशिल्ले बाबू आसगांवकर. ते म्हणटा की कोणें पाकिटां घेवपाची आसता पाकिटां घ्या, पूण मतामत आपल्याक मारा आनी जेन्ना 5 वर्सां उपरांत आपूण निवडून आयल्या उपरांत आपूण गर्वान म्हणपाक शकतलो आपूण मडगांवचो आमदार, मोती दोंगरावेलो आमदार, फकीर बांदावेलो आमदार, बाबू नगरीचो आमदार आनी खारे बांदावेलो आमदार. मडगांवकाराचो आमदार. सगळ्या मडगांवकारांचो आमदार. म्हणजे प्रत्येक कडेन डेव्हलपमेंट करतले. ते म्हणटा की आपले जे मतभेद आशिल्ले पक्षा कडेन ते सद्या ना, सगळे मिटला. मातशे मदीं कटके उरलेले ते सद्या एडजस्ट जाले आनी आपूण आतां कंप्लीट मडगांवान कॉन्सन्ट्रेट करता. तुमी पळयतात ही इंटरव्यू ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. Our channel partners are RDX and our production partners are Prasad, Deshpande, Mentor, goabyline.com. Keep watching.